The city of Mapsa is staring at a serious health crisis with garbage piling up at nearly every second junction. Despite multiple assurances from the authorities, residents and some council members are increasingly skeptical about the municipality's actions, especially with the festival of Ganesh around the corner. Our reporter Nitiksha Gaonkar comes to you with the story. म्हापशेकारांक सध्या सतोवपाक लागला तो कोयराचो विषय. वयता थंय फक्त कोयराच्यो राशी आमकां म्हापशा वाठारांत पळोवपाक मेळटा. वयता थंय इतले ब्लॅक स्पॉट्स म्हापशां निर्माण जाल्लेले आसा आनी खंय तरी हे ब्लॅक स्पॉट्स जी गार्बेज आसा ही कलेक्ट जायना आनी अश्योच कोयराच्यो राशी आमकां पळोवपाक मेळटा. सध्या आमी आसा मरोड वाठारांत म्हापसा मतदार म्हणटा थंय आमी उबी आसा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता इतली गार्बेज जी आसा ही रस्त्या कुशीक पातळिल्ली आसा पळय ती. खंय तरी ही गार्बेज जी आसा एवरीडे क्लीन जावपाक जाय. आयज जर आमी हांगा पळयशात जाल्यार घाणीचे मुड्डे हांगा पडिल्ले आसा. कोणूच ही गार्बेज कलेक्ट करपाचें नांव घेयना. आयज आमी पळयतात इतली दुयेंसां वाडलेली आसा, डेंग्यू वाडिल्ले आसा, मलेरिया वाडिल्ली आसा, पूण ही गार्बेज क्लीन करपाचें कोणूच नांव घेयना. सध्या चवथ लागीं पाविल्ली आसा आनी म्हापशा इज अ हार्ट ऑफ सिटी. खुबशे लोक हांगा शॉपिंग करपाक येता आनी तांकां ह्या गार्बेजीचें दर्शन घेवन फुडें वचचें पडटा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की म्हापशान जे ब्लॅक स्पॉट्स आसा ते खंय तरी क्लीन करपाची आयज अत्यंत गरज आसा. क्लीन तेंची गार्बेज सिस्टम बी काडपाक गाडी बिडी आमच्या डस्टबिनां दवरा. डस्टबिनां खंय आनी तुमची वाड्यार एक 4-4-5-5 डस्टबिनां दवरा व्हडली न्ही. कोण गार्बेज उडयता. आनी आतां एक फावटी एक आमी निवेदन दिवंक गेल्ले चेअरपर्सनाक तेन्ना हांवें तिका रिक्वेस्ट केल्ले की त्या स्पॉटार तुमी कॅमेरो बसयात. कॅमेरा खंय कितें आहा काय ना, फक्त आयकता ना. आमी तें सजेशन ठरयलां थंयसर कागदारूच ते खुर्चेर बसले गुतूच भायर येयलेकूच काय ना. आमकां त्या स्पॉटार तुमी मेन स्पॉटार एक कॅमेरा लाया. कोण उडयता हांव उडयता न्ही दिसलो घाल ताका सोमती फायन धाड घरा कडेन. दुसऱ्या फावटी तो उडयना न्ही कोणूच उडय. आनी व्हडले डस्टबिनां दवर. ही ल्हान डस्टबिनां दवरूं नाका. फुटकी बिटकी डस्टबिनां दवरता. भिकाऱ्याची कशी परिस्थिती. इतलो पयसो तुमी टॅक्स घेता आमचो हे घेता खंय वयता पयसो तो. आतां ते दिसात कोणें हांवें आदले 2 दीस जाले की ते सांगता गाडयो ना म्हणून. गाडयो ना आसतलो तुमकां कोण गार्बेज व्हरपाक तुमकां गाडयो ना. तुमकां अलिशान गाडयो घेवन भोंवपाक तुमकां अलिशान गाड्यो न्ही. घाणी व्हरपाक तुमच्या कडेन गाडयो घेवपाक पयशे ना. मागीर पयसो आमचो खंय वयता तर तुमी खंय वडगेता न्हू पयसो. टॅक्स पेयर घेता न्हू थोडे पयशे घेयना तुमी. पयसो खंय वयता तर. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता चेअरपर्सनाक की तुमी बेगींतल्या बेगीन कित्याक इतली आमी चेअरपर्सनां पयली भितरले कोणेच काम करूंक ना सारकें. सांगता आमी ते हें करतले केन्ना करतले. तुजी खुर्ची देंवली खुर्ची आसतना कर. आनी आमकां कितें आसता कोण बसले आमकां अभिमान दिसता हें काम करतले म्हूण पूण कांय ना. हेज्या कडेन आमी उलयलेकूच तांकां तिडकी येता की आमी उलयतात म्हणून. आमी उलयता की तुमी करा काम न्ही. काम केलें जाल्यार कोण उलयता. तुमी कामूच करिना. म्हापशान भोंवा मरे फक्त तुमी खंयचे किंवा उद्घाटन करपाक वयता तेन्ना तुमकां ती घाण दिसना. उद्घाटन केलें म्हणून जाणा. उद्घाटनूय करा लोकांचे तशी तुमी म्हापशाची आमची उदरगत करा. हांव हेच सांगता होता की आतां 2 दिसान 14 तेन्ना सगळी गार्बेज आनी रस्त्याचे आपण ते खड्डे बुजोवपाचे. नाल्यार म्युन्सिपाल्टी आमकां लोकांक सगळे हाडून ते म्युन्सिपाल्टीच्या दारान ठेवपाचें पडटलें. आतां चवथूय लागीं पावता त्या दृश्टिकोनांसून हांवें मिटिंगेन जावं तेंच्या हे नदरेक हाडीत आसा. पूण तरी आसतना आमकां जे लेबरूय जाय तशें आमकां मेळना. आयज आमी पळयता वचत थंय पोर्ट हॉल्सूय आहा. आतां जे आमची चवथ येवपाची आहा आनी जे गणपतीचें आमी विसर्जन करतात तो रोड पळयशीत जाल्यार आंगोड पळय हे आमच्या फेरबायज पळय तारी कडेन वयता तो रोड पळय बाजाराचो सरावंडींग पळय जाल्यार वचत थंय हे पोर्ट हॉल्स आनी कोणाचें लक्षच ना. आनी आमचो MLA जाल्यार म्हापशान नात. आतां पळय चवथ सगळ्यांची हे करपाक जाय तर लक्ष ना. हे तेंच्यांनी लक्ष घालपाक जाय. मेजर इश्यू आहा. आनी वचत थंय पळय आमी म्हणटा म्युन्सिपाल्टी कडेन ट्रक ना. ट्रक घेवचे म्हणून आमी रेक्वेशन पास केला पूण गव्हर्मेंट लेवल MLAन करून हाडपाक जाय. म्हापशान कितें चल्लां तें पळोवपाक जाय. आतां तुमी पळय ही एक आतां हांगा एक डंप आहा पळय हे डंप हांगा लोक कितें करतात गाडयांनी जे येतात हांगा मार्केटाक ते कचरो हाडून उडयत आसतात आनी ते भायर हांगा कलेक्ट केल्लो कोयर हांगा येता. पूण हो सरावंडींग एरिया आहा पळय न्हू थंयसर पोर्ट हॉल आहा झाडां वाडलेलीं आहा. कालच्या मिटिंगेन सुद्दां सांगलेली लेबर एक 4 चवथी पयलीं ती
हांव इन्स्पेक्शन करता, हांव फुड्यान रावन करून घेता, तरी जायना. Nitiksha Gaokar, Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.